A8. देवाचे बेबी सोडी नाव वेता कुशा काय सोतोस म्हाका वितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी हांव वेता तुजो उजवाड मुजेर घाल तूं विश्वासी कोडो तुजो उजवाड मुजेर घाल तूं विश्वासी कोडो. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देवाचो मोग आमी करूंक जाय. न्हूच आमकां देव बरें करता वो देवाचे भिरांतीन, पूण देवाचो मोग आमी करूंक जाय हांसत्या तोंडान देवाच्या मोगा खातीर. आनी आयच्या दिसा हेच करूंक आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान कृपा मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पोतवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर उदाहरण सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गूढ अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं वेलेत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूट कर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे मीस भेटयता दिनवासनेच्या मनान एल्विस फेर्नांडीस आपलो वाडदीस मनयता. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता मिस्टर रेमेडियस डिसोजा, मिस्टर सिडनी दौरादो. खरीतपणी मागुया वास्कोच्या वाठारांत आनी आमच्या गोंयच्या ह्या वाठारांत ही पिडा कोरोना व्हायरस चडत आसा. ह्याच जेजूच्या रोगता वरवीं ही पिडा दूर काड म्हूण बापा लागीं मागुया. आख्खो संवसार बापाक ह्या पवित्र मिसा भेटेंतल्यान उबारुया. आनी आमच्या जण एकल्याच्या पातकां पासत, आमचेय पासत, आमच्या भावा भयणां पासत मागुया. देवा आमच्या बापा, तुजी मांदावळ कधीच चुकोना. नश्टे ते सगळें आमचें ताम पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. हें आमी खालते काळजान मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. आमेन. भाग्योत पावलो तिमोथाक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचो. प्रितीच्या देवा मुखार आनी जिव्या आनी मेल्ल्याचो नितीदार जावचो आसा त्या क्रिस्ता जेजू मुखार ताच्या येण्याच्या आनी ताचे राजवटीच्या नांवान हांव तुका हो हुकूम घालतां.
ताचो निरोप परगट कोर. वखदार आनी वखदा बाय परतून परतून सांग. विवाद करून मनांत रिगोय. कोड काडून दाखय. तांच्या गिन्यानाक उलो मार. पूण सगळे सोंसणिकायेन आनी शिकवण दिवच्या मनान तशें कर. असलो काळ येवचो आसा की मनशाक रोग बरे शिकवणेन उगतली आनी ताचे कान कोरजोन नवला आयकुचे आशेन आपणाकूच मानता तसले एकार एक गुरू विचून काडटली आनी स्वताक कान बेरे करून गोपा तालां आयकूंक रावतली. पूण तूं जागृत राव. येता तितले कोश धीर घेवन सोस. शुभ वर्तमान परगटूंक भार घे. तुज्या मुणयारीपणाचे कायदे बरे करून पाळ. हांव जाल्यार आतां भिजयलोली बोली कसो आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलो. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडली. हांवें बावार्द सांबाळ्ळो. शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट सोमी सोर निवोद मुनसुबीदार त्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या येण्याक ओत्रेकता तितल्यांकूय. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो सभाव जावं दी. म्हजें ओंड तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. दीसभर तुजे मोहिमेचें किर्तन करता. म्हजे म्हातारे पिरायेर म्हाका पयस घालूं नाका. बोळ म्हजें विल्लें म्हूण म्हाका सोडूं नाका. सबब म्हजें ओंड तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. हांव कधीच विस्वास सोडचो ना. ओदीक ओदीक तुजी स्तुती करीत रावतलो. म्हजें ओंड तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. सबब म्हजें ओंड तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. उद्गार. सोय सोर वेस कोरा. सोय सोय. सोय सोर वेस कोरा. कशें मनान जी कोण गरीब ती कोरेस सुभागी. सुर्गीचें राज कोरेस तांचें. सोय सोर वेस कोरा. सोय सोय. सोय सोर वेस कोरा. तुमची सवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. मार्कू परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपले शिकवणेंत जेजून उरपोंजीक म्हणे धर्मशास्त्र्या विशीं चतूर रावात. लांब लांब आंगावली घालून भोवूंक. तिट्यार सलाम घेवंक. देवस्थानांनी वयल्या पयल्या जाग्यांचेर बसूंक आनी जेवणाक पयल्यो सुवातो घेवंक तांकां जबरूच बरें लागता. लांब मागण्यांची फिसां घेवन विधवेच्या घरादारांनी ते खावन उडयता. तांकां तेवून लांब जडटी फावो जातली. आनी जेजू धर्म पेटे मुखार बसून लोक कसो पेटेन दुडू घालता तें चोत्रायेन पळोवन आसलो. आनी सोबार ग्रेस्त मनीस खूब दुडू घालताले. तेन्ना एक दुबडी विधवा आयली आनी तिणें सुकुल्ले नाणे एका पावा इतले तांदूळ घाले. आपल्या शिसांक आपोवन हाडून ताणें म्हणें, पेटेंत दुडू घाल्यात तितल्याय भितर हे दुबडे विधवेन ओदीक घाल्यात. तर सगळ्यांनी ओगडें आसलें तांतलें घालें. पूण आपल्या दुर्बळपणांतलें आसलें तितलें आपल्या जेवणा खाणाक जाय आसलें तें लेगून इणें घालें.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, धर्मदान देवाक दिवप व देवा नांवान गरिबांक दिवप ह्या आमच्या धर्माचो एक नेम कायदो. म्हणजे मोग करात आनी ह्याच कायद्याचेर ह्याच मोगाचेर हें दान आमचें दवरलेलें आसा मोगाच्या आज्ञेचेर. आनी आमी जायतीं जाणां दुबड्यांक दितात व देवाच्या आदाराक दितात. आनीक जायते फावट आमकां दूख आसून म्हणजे आमकां जाय आसतना आमी दुसऱ्यांक दितात. खऱ्यांनीच हें आमचें व्हडतेपण आनी ह्या व्हडतेपणांतल्यान देव आमकां इनाम दिता. पूण जायते फावट आमी दितना एक फावट आमकां दुखता. कित्याक म्हूण हें दिवंक जाय आमच्या कश्टाचें. जायते घडये हांव चिंता म्हज्या भुरग्यांक हें उपकारपाचें तरूय पूण हांव दितां. आनी अशें जायत्या म्हज्या काळजाक दूख दिवन हांव दितां. पूण हे काळजांतल्यान म्हाका खोशी ना हें दिवपाची. आनी असल्या वेळार देव आमकां वायट करिना जायत. पूण जायते फावट आमीच आमच्याच भितर हें नियाडून आमी आमचेंच मन आमचेंच जिवीत कोडू करता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां एक दुबडी विधवा दिश्टी पडटा. आनीक ही विधवा ह्या धर्म पेटे मुखार येवन आपलें दान घालता तें जेजू बारीकसाणेन पळयता. आनी जेजून पळोवन हे विधवेक शाबासकी दिली. कित्याक काय ती गरीब म्हूण ना, तिणें दान घातलें म्हूण गरीब जावं ना. पूण हे विधवेच्या जिवितांत जायते कडेन जेजून पळयलें एक पोरजोड आसलो. हे विधवेच्या जिवितांत एक खुशालकाय आसली जेन्ना हें दान ती घालताली. आनी हेच खुशालकायेक लागून जेजून तिका वाखाणली. मोगाच्या भयणी भावनो, जरी तर हेच विधवा आसली आनी जरी तर तिणें तोंड कोडू करून दिल्लें जाल्यार दुबाविरेन जेजू तिका शाबासकी दिवचो नासलो. पूण जेन्ना मनीस दिता ताचें मन जावं ताच्या मुखामोळाक पळोवन ही खुशालकाय मनशाक भोगता ती आमकां आमच्यान अनुभवूंक जाता. पोरजोड जेजून हे विधवेंतल्यान अनुभवलो आनी हेच खातीर हे विधवेक जेजून वाखाणली. आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमी जायतें दान दिता, शाबासकी आमकां. जाय तो दुसऱ्यांक आदार दिता, शाबासकी आमकां. पूण कसल्या मनान आमच्या जिवितांत ती खुशालकाय आसा काय वो तोंड कोडू करून. जेजू म्हणटा हे विधवेन ओगडे आसले ते दिले. जायते घडये आमी ओगडे आसा ते लेगून दिता, शाबासकी आमकां. पूण कसल्या काळजान कसल्या मनान. मोगाच्या भयणी भावनो, जें आमी दिता ते खुशालकायेन आमच्या मनांत एक खुशाल भरीत आमचें मन आसून आमी दुसऱ्यांक दिवंक जेन्ना आमी दिता तेन्ना देवाक अदीक बरें लागता. भाग्योत पावलो दुसऱ्या कोरींतकारांक बरयल्ले चिटीन 9व्या आवेस्वरान 7वे वडीत म्हणटा, दिवंक जाय म्हूण तोंड वांकडें करून दिनाकात, पूण हांसत्या तोंडान दियात. आनी हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. मोगाच्या भयणी भावनो, आमी दिवया. जायते आमी दिलां आनी दितात, शाबासकी आमकां. पूण हांसत्या तोंडान दिवया. कित्याक हांसत्या तोंडान दितल्याचो देव मोग करता. हेंच वळखूंक आयच्या दिसा आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया. अशें जावं.
भेटवणे वेळार आमकां गायन घेवया C11. भेटोयतावी आमची दानां, त्याचबरोबर आमची चिन्नां, माता तसली करूं दानां, उदो सोया आमची मोनां, दिता तुका उमा फोळां, उदोराची शेतां व्होळां, उत्पन्न करच्या गोदीक व्होळां, माता आमी तुजी बाळां. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान. सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सोर्बेस्पोर मानून घेवं. काकुटसारा बापा, तुजेर पात येवन तुका भेटोवणी करच्या हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमची पातकां बोगूस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत शासनाचें. आपल्या मोहिमेमूत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 तलबारांचो सर्वेस्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक खराचें रगत, पातकांचे मोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. बाबार्थाचो घुट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण
आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोस बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची खाकृत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्ताक तुजे परचडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवन धरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्ले प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आसा आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडगी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या काळजान तूं आयलाय, तुका दिन वाचता. सगळें म्हजें जिवीत तुज्या हातान घालता. तुका शेवूंक म्हाका संदी मेळ्ळी जेजू, पूण जायत्या आमच्या भावा भयणांक तुका शेवूंक मेळना. ह्याय आमच्या भावा भयणांचेर तुजी दिश्ट घाल आनीक तुका शेवल्ल्या पोरी तांकां भोगूं दी. तांचेय वांगडा असलोच एकवट स्पिरिच्युअल कम्युनियन ओत्मीक एकवट जेजू कर म्हूण मागता. आनी आमच्याय जिवितान आमी उदार जाताना
खुशालकायेन उदार जावं, तोंड वांकडें करून न्हय पूण खुशे मनान आमी दुसऱ्यांक ताय आदाराची जावं आमकां तुजी कृपा दी जेजू. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय बगर स्वतान आनी करण्यांनी तुजे ताय आमचो बावार्थ आनी मोग दाखोव आनी अशें स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कांय वेळ पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक आमचो नमस्कार करुया. सक्रमेतान रावलोल्या जेजू, उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां. जेजू, ह्याच पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसाय हें वळखून आमी घेता आनीक आमची मान बागूंक तुका नमस्कार करता. जेजू मगडा, तुजे मुखार आमी सरपटून आसाव. तुजो आशिर्वाद, तुजे बेसांव आमकां मागूंक, तुजी पेखोवणी आमकां दिवंक तुजे लागीं प्रार्थून आमी मागता.
ह्या आमच्या गोंयचेर अदृश्ट येता अशें दिसता. वास्को ह्या शाराचेर मांगूर हिल हांगासर रावतले आनी ह्या भाव भयणांचेर तुजी नदर घाल जेजू. आमच्याय गोंयच्या दुसऱ्या वाठारांनी आमच्याय मडगांवच्या वाठाराचेर तुजें उमळीक रगत शिवराय जेजू. आनीक आमकां तुजी सुरक्षा दी. ह्याच तुज्या रोगतान आमकां पवित्र कर जेजू. जेजू मोगाळा, तुज्याच रोगतान आमकां तूं वाटाय. तुज्याच रोगतान आमकां सुरक्षा दी. आख्ख्या संवसारा पासत मागूंक आमी हांगासर आसाव. तुजी दोळ्यार जेजू दिश्ट घाल आनी ह्या अदृश्टांतली आमकां सगळ्यांक निवार सुरक्षा दी. उबारता तुका जेजू अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमच्या मडगांवचो वाठार जेजू, वास्को, मांगूर हिल, आख्ख्या आमच्या गोंयचेर तुजी नदर घाल जेजू. आमच्या थारवटी भाव भयणांक
सुरक्षा दी तांचे पासत आमी मागता जेजू. परदेसान आसलेल्या भाव भयणांक सुरक्षीत सांबाळ जेजू. जी वेगवेगळ्या देशांतलीं कामदार भाव भयणां आसात तांकांय तुज्या रोगतान धुवन काड. वेगवेगळे पिडेंत वळवळटल्या पासत आमी मागता जेजू. एलिस टावारीस, फेनी फेर्नांडीस, कायतानो ब्रिटो, बायरन आराउचो, हेर आमची भाव भयणां आसात तांचेरूय तुजी नदर घाल जेजू. जाणी आपणा पासत मागूंक लायला तांचोय जेजू हे वेळार हांव उगडास करतां. हे वेळार आमच्या घरांनी रावून आमकां जाय तें जेजू लागीं मागुया. सोर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासत आमची तुका प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडयन आयकून घे. यावजीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराकाल येवं. हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच इलाज, तांकां मनाची शांती, तांच्या घरच्यांक मनाची शांती आमी मागता. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेरा वावराड्यांक राख आनी सांबाळ जेजू. तांकां सुरक्षीत दवर. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या. असलेंय सवे दोयाड काळजां उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाड जातात, उदार मन दाखयतात, तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर जेजू. सुरक्षीत सांबाळ. हे वेळार जेजू केरीतपणी आमच्या गोंयच्या पासत हांव मागता. वास्कोचो वाठार जेजू तुज्या पवित्र रोगतान धुवन काड. आमचें आख्खें गोंय तुज्या उमळीक रोगतान धुव जेजू. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक तुजीच जाणवाय दी. पवित्र आत्म्याची कृपेन तांकां भर. आनी पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले नेम कायदे तांकां तांणी करूंक तांचें मन उजवाडाय. आमी आमच्या घरांनी भितर रावून मागणी करून हे पिडे विळून झुजूंक जाता. हें आमकां तुजो उजवाड दी जेजू. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानिकांक, दोतोरांक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडून तुज्या उजवाडान भर. आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते पूर्ण कर म्हूण मागता.